एक लक्षात घे, हांगा सायडीक तळ्याचे हांगासर सायडीक विक्टोरिया हॉलिडे होम येता. हितून आयज माझी हिडोनान एक हे जाल्ली आसा, मुलाखत जाल्ली आसा. हांवें सरळ सांगला IT पार्काच्या वेळार हे दोगूय एकमेकाचे दुस्मान आसले आणि आयज रोहन खंवटो जो आसा हेचो घेता आधार घेता रुदल्फाचो. कितें रुदल्फाचो म्हणजे आमच्या MLA तो सुद्दां ह्या युनिटी मॉलाक म्हणटा तो ह्या आसा सपोर्ट आसा. म्हणजे कितें हेवटेनच्यान रान हेचें रोहन खंवट्याचें आणि हेवटेनच्यान हे आसा तें हॉलिडे होम कोणाचें करा मरे. हा सगळे कमर्शियलायज करा आणि आमच्या हांगासर पाड घाला तुम्ही. हांवें काल स्टेटमेंट केल्लो, म्हाका 30 वर्सां पयलींचो रुदॉल्फ याद जाता. तुका खबर आसचें ना, रुदॉल्फाचें नांव घेतल्या बरोबर लोक थरथरताले. हो केन्ना येवन आमचेर घालोघालीचे सांगपाक जायना म्हणून. पूण काल या भस्मासुराचें आमी रूप पळयलें. इज नॉट अ टायगर, शेळी जाला वोट कळ्ळें न्ही. त्याच्या मदीं हिम्मत उरम ना म्हणून हे बेजलेस जे स्टेटमेंट आसा पळय काय न्हू फंडिंग केलें म्हाका ते हें करता कळ्ळें न्ही. गाळी घालता आनी तुका धाडस ना यो मरे भायर आनी विचार मरे कोण रे तो गाळी घालता काय आपल्याक ना कापसतात कर मरे कापसतात तुझ्या घरान कर कापसतात. ते करिना तुम्ही, ते करिना तो. तेणी कितें म्हणलें आमी वायलन्स दादागिरी करून येता म्हणून आपूण ही तुमकां उलोवंक सोदिना. आतां आमी तुमी पळयलां आसतलें बरें जालें तुमी आहले ते आमी कशें गेला आनी कशें ताका आमी रिक्वेस्ट करताले. जेन्ना वायलन्स म्हणटा पळय न्हू, वायलन्स कोणाक म्हणटा जो मनीस कायदो आपल्या हातीन घेता, लोकांक त्रास करतना, लोकांक हे कितें म्हणटा तो कितें म्हणटा तो मिसगायड करून कितें तेंचे जमिनी हडप करता ना तिका धमकी दिवन तिचे भांगार लुट्टा आनी कितें करता अशें. पूण वायलन्स पळोवंक गेल्यार हेजेर लागला. हेजी हिस्ट्री पळयत न्हू, एका टायमार गोवा गव्हर्मेंटान NSA लावन भितर उडयल्लो. आतां तेणी सांगपाचें वायलन्स तूं करतालो काय आमी करता हें तेणी आन्सर दिवपाक जाय. आनी दुसरें तुमकां सांगता, तूं आतां कितें म्हणटा एक तेणी बरें उलयलें, आमी थंय काल गेले, तूं फाटल्यान उलयना आमकां सांगो ना. हो इतलो जो व्हडलो प्रोजेक्ट आसता GTDC लोकांक म्हणटा कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय आसलें आनी हें गव्हर्मेंटान म्हणटा करूंक ना आनी आपल्याकूय दिसता घेवंक जाय आसलें म्हणटा. आतां पळय तो कशें दोनूय उतरां उलयता. हय आनी हें कित्याक जालां आमी सगळे पळय चिंबोलकार हिंगा बसला न्हू, खरेंच मनान तनानसून दिसला की हें प्रोजेक्ट स्टेप जावंक जाय म्हणून. आमी खरेंच आमचे चिंबोलकान देवी कडेनूय मागलें आसा आनी भांगीणकाराकय पांयां पडोवन तेजे कडेन मागलेलें आहा आनी लोकांकूय दिसता. म्हणून म्हाका दिसता भांगीणकारूच तेजेर आतां बसला आनी तेजेर असलीं उतरां उलयता आनी आमकांय बरें दिसता तो उलयलो. पूण आतां तूं कशें 2 उतरां बरीं उलोवंक नका, तुका आतां एक कृती करची पडटली, तुवें लोकां वांगडा रावचोच पडटलो. कित्याक तें खूब तुजें पाप आतां इतलें क्रॉस जाल्लें आहा, नाल्यार खरेंच तुगेर सामको तूं कितें म्हणटा म्हाका उतरां ना सांगपाचीं. आनी दुसरें सांगता, तो आतां कितें म्हणटा युनिटी मॉल म्हणटा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट बरें सांगता न्हू, ताका ओपोज करूंक जायना म्हणटा. जेन्ना ह्याच जाग्यार हे सर्वे नियर वेटलँड IT पार्क प्रोजेक्ट येयल्लो तोय सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट, तो गोवा गव्हर्मेंटाचो न्हू. तेन्ना तो सगळ्यांनी मेळोन आनी तूंय आमच्या वांगडा आहलो आनी ताका ओपोज करून आमी तो कॅन्सल केलो टू सेव अवर वेटलँड आनी सरावंडींग नॅचरल एरिया. तूं आतां कसलें सांगता युनिटी मॉल सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट म्हणजे तूं यू कॅनॉट हॅव अ ड्युअल स्टेटमेंट, म्हणजे ड्युअल अशें स्टँडर्ड तूं धरूंक शकना न्हू. सो आमी तो कालचो हावभाव आनी हे सगळें सिच्युएशन पळोवन कळटा न्हू, तो म्हाका दिसता ताका आतां ट्रिटमेंट जावं पडटलो. कसलो आतां रे म्हणटा तो तकलेन सारको ना, तो कितेंय उलयता. अरे ह्या मनशांचेर तूं असलो आरोप करता. आनी हांव परत एकदां सांगता, सांताक्रूजचे लोक सुद्दां म्हणटा कित्याक आमी पयलीं आउट करूं नासलो, डिक्लेअर करूं नासले, मागीर आमी सकाळींच केला तो काल. त्यो म्हणटा अरे आमकांय खबर ना मरे तुमी इतलो लोक थंय येयले म्हणून. मागीर हळू तेवूय जाले बरें. आनी तिणें आमकां उतरां कितें मारली, तुमी न्हू रे त्या मनशाक हाडपी विक्टोरियाक आनी आतां हेकाय हाडपी. केन्नाच म्हणटा येनासलो मनीसांनी, मामी येना आहली म्हणटा. इट इज ओन्ली बिकॉज ऑफ चिंबोलकार येता म्हणटा ती. आनी पळय आनी कसलो घात केलो आतां चिंबोलकारांचो. सो हांव मागतां
वगत हातीक जावंक ना आनी तेणी अजयान सांगलाच्या प्रमाणे इलेक्शनाक लागून देवाचो कोणाचो कितें कितें सोपूत घेतलो निवडून येयलो तूं कोणाचे काँग्रेसीचेर आनी गेलो खंय बीजेपीन इतलो विश्वासघात केलो तुवें आनी आतां उरला तें सामकें फोंडान घालून तूं आतां कितले विश्वासघात करतलो आनी तुवें तोंड दवरला रे तेणी एक्चुअली आनी तोंड उगडोवंक सुद्दां जायना आहलें खंय कुणीन आपूण आनी भायर सरचेना आपल्याक रेस्ट जावं आनी आपूण कोणा कडेन उलयतले तरी पूण ताका हिम्मत पळय कसली स्टेटमेंट दिता ते म्हूण हांव एक परत ना सांगता 24 वरांचो ताका आमी वगत दिता नाजाल्यार कितें करूं जाय तें आमी करतले आनी आमी एका उगी रावचे ना आमी व्हडले मिनिस्टरांक सुद्दां उगी रावना हेजें कसलें रे